घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे म्हणटागे साम चॅप्टर 100 वर्ड्स 3 आपुरबायचे उतार देवाचे म्हणटागे सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून ओळखून घेया. ताणें आमकां रस्त्यात ताच्या अधीन आमी आसा. आमी ताची परजा ताच्या सरोवाची शेळयो. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी दिनवास या. ताका आमी वाकण या. म्हज्या मगचे न्हू आपुरबायेची उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां म्हणटा की त्या सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. एकलोच देव आयच्या सोमाराच्या दिसा तो एकलोच देव ताणें आमकां रचला. हांगा म्हणटा की देवाचे ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसा. ताणें आमकां रचला आमी ताच्या अधीन आसा. त्या खातीर आमची खंत बेजारा इरार जॉन 14:27 जेजू म्हणटा की खंत काडची तुमी सण सोडा. खंत काडची सण सोडा. आज दुखेस जावचे सण सोडा कित्याक ताच्या अधीन तुमी आसात. ताच्या सांगाता तुमी आसात. ताच्या हातान तुमी आसात. तो तुमकां राखून व्हरते आसा. तो तुका सांबाळटे आसा. परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 95 वर्स 7 पळया. साम चॅप्टर 95 वर्स 7 कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरोवाची परजा ताच्या हातान चलिल्ल्यो शेळयो. की तोच आमचो देव. तोच आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा. तोच आमचो रचना. तोच आमचो पोसना. तो आमचे सर्वस्व जावन आसा. परतून म्हणटा की आमकां उता आमी ताच्या सरोवाची परजा ताच्या हातान चलिल्ल्यो शेळयो जावन आसा. पण एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 एकडी आमी पळया. म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या वस्ती रिटीडेक एक भयण आयली. ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका बँड्रा येवन तर टेस्टिमनी दिवंक आसा. आनी ती म्हणा लागली की म्हाका डिस्कचे समस्या आसले आनी डिस्कचे समस्ये द्वारे हांव 6 म्हयने हांतुळणार आसली. म्हाका खंय भायर वचूंक जायनासलें. फस्ट टायम घरांतून हांव भायर सावन ह्या वस्ती रिटीरेक हांव हांगा ह्या सुवातेर आयला. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका नव्यान भलायकी दिला. देवान म्हाका सकत दिला. सकाळी दनपारां सांजेर हांव देवाची उतार आयकताली. मात्र न्हय
येवक्रिस्तांतल्या त्या जिवंत जेजूचेर पूर्ण पातळी देऊन सोम्या डॉक्टरान कितेंय म्हणलें म्हाका फरक पडना. आज ह्या हांतुळणार आवासा तुज्यान मात्र म्हज्या पाठीच्या कणा परतून भलायकी दिवंक शकता. तुवें मात्र सोम्या परतून म्हाका घटाय दिवंक शकता. आज डॉक्टर ऑपरेशन म्हणला जावं फ्रो, आज डॉक्टर आनी कितें म्हणला जावं फ्रो, एडमीट जायचें म्हणला जावं फ्रो, तिणें घरा रावन तो ट्रिटमेंट सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू कंप्लिटली देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरल्या भयणीन येवक्रिस्ताची दैवीक सगळं अनुभव करून त्याच चिसून ह्या पाठीच्या काण्याच्या पिडेंत जावन कंप्लिटली सुटका लाभून आनी ही भयण वस्ती रितीरेक 3 दीस येवन त्या सुवातेर हजर आसली. मात्र न्ही की ह्या मुखल्या दिसांनी ह्या सुवातेर येवन युट्यूबार ती टेस्टमन दिताली. म्हज्या मोगाचें न्हू देव वर्तो जावन आसा पळय. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकतात असले, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नाव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्ले ना. परतून एवढे ऐका आमी. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकतात असले, आमकां सडवण दिवंक शकतात असले एकच नाव देवान ह्या संवसारांत सगळ्या मनशा कोणाक दिले. ते नाव जावन आसा जेजू क्रिस्ताचे सडवणीचे बाचवेचे सुटकेचे नाव जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें त्या नांवाक आमी आराधन करया, त्या नांवाक आमी स्तुती करया. हर एका दिसा येवक्रिस्त तो जेजू म्हाका आनी तुका मेळोंक येता. त्या खातीर म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडिना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 पळय घडीभर. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोड नसतना हर एका दिसा येवक्रिस्त मिसच्या बलिदानान तो जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवंक आशेता. म्हज्या तुवें सांगता तो बिडार करूंक आशेता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तसल्या सुमयातावन आमी कितल्या फुडें पयस आज आमचो भावार्थ त्या जीव दातार जेजूच्या सांगात दवरया. कित्याक आमचो भावार्थास घट करया, भावार्थान जियोवया, देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातयेणी दवरया. कित्याक ताणें बसयला तो आमच्या जिवितान करतलोच. कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याक आमी अर्घ दिता आसतना आमचें जिवीत त्या सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. ह्या गायनाद्वारे ते जेजू अर्घ दिता आसतना संपूर्ण आमचें जिवीत ते जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. तोच आमचो आदार, तोच आमचो आसरो, तोच आमचें सर्वस्व जावन आसा. तुझ्या सादार जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो. जीवित मुझे तुझे विणे ना शांती ना बोरवसो. आमी निराश जाता जावफ्रो, आमी कांगाल जाता जावफ्रो, आमी अस्कत जाता जावफ्रो. जिवंत जेजूचेर आमचो भरवसो दवरया. त्या जेजूच्या नांवाचेर पातयेणी दवरया. जेजूच्या उतराचेर पातयेवया. ताचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार ताका अर्घ दिता आसतना आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत संपूर्ण त्या सुम्याच्या हातांत समर्पीत करया. सुम्या म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पिता. सुम्या तूंच म्हाका सोलून भर, तूंच म्हाका राखून भर, तूंच म्हजो आदार म्हणून परत म्हणे तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो. तुझ्या सादार जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो. जिवीत मुझे तुझे विणे ना शांती ना बोरवसो. जेजू तू मोग जीवो उंडो जिवीत आसो. जीवितासो
तारो त्यासो कुवो चढोडेसो अर्गानी होगलाप जेजू प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान प्रिती उलयतां. हांव म्हज्या भावाची तेस्तमणी दिवंक आशेतां. हांव म्हज्या भावाक मस्त सेरीक सोदून नासली. म्हाका ती सट जायनासली. केदाळा पळयल्यार ताका सेरीक सुकताली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सदांच हांव म्हणटलें आनी म्हज्या भावाकय म्हणूंक सांगतली. गेल्या त्या मार्चांत तो गांवाक आयलो आनी ताका सेरीक सेट जाली. सेरीक आतां जानेवारींत ताका काजार फिक्स जालें. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गानी होगलाप आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी हांव देव बरें करूंक म्हणटा. हांव सिरील उलयतां. हांव म्हज्या निसाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या निसाक मस्त वर्सांतून वोंक आसली. हर एका म्हयन्यांत 3 दीस कंटिन्यूस ताका वोंक आसतालीच आनी उदक सुद्दां ताका पिवंक जायनासलें. मागीर हांवें पिटिशन गेलें. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमाया 32:27, 30:17 आनी मॅथ्यू 19:26. हांव त्या कंटिन्यूस रिपीट करत गेली. आतां ताची वोंक मस्त सुमार आसा. आतां जावंक ना ताका 6 म्हयन्यां जावन आनी 2 फेब्रुवारींत दिल्ली म्हज्या घोवाची. ताच्या पोटान मस्त दूख आसली. ताका एक दीस ताणें नेस्टोय खावं नासलो. मागीर हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत गेली. दुसऱ्या दिसा ताची दूख नपयस जाली. इतले व्हडले अजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां आनी तुमची मिनिस्ट्री बऱ्या तरेन चलोवन दिवं. तुमच्या दाराळ आशिर्वाद वचून दी म्हणून हांव मागतां. तशें मस्त आत्म्या साल्वार जावन की हांव मागतां. थँक्यू फादर, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट. आय लव यू लॉर्ड. जणेकले 5 बसून आमी ह्या वेळार सांगात म्हणून उचारी आनी म्हणया Psalm chapter 94 verse 19. म्हज्या काळजांतले अकान सडटा तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोश दिता. Psalm chapter 119 verse 5. म्हजे अकांत हांव सुरेश प्रभुलो मारलो. ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. Psalm chapter 37 verse 28. कित्या नितीवानपण आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडिना. First Samuel chapter 12 verse 22. आपल्या वोड नाव बसून सर्वेस्पर आपला परिचय सुना कित्याक करून सर्वेस्परान खुशी बेली. Psalm chapter 18 verse 19. ताणें म्हाका सोडिल्लो उक्त्या जाग्यार दवरलो. तो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका निवारलो. हांगा अशी परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया. I, Mabel, want to give testimony of my brother Samson. He had pneumonia and he was on ventilator for 15 days and he was in critical condition. I met Brother Prakash in Vinalaya prayer meeting. Then I asked Brother Prakash to pray for my brother and to give me word of God. And we all members started repeating the word of God continuously. Now he is recovered and he is discharged from the hospital. I thank my Almighty God and I thank Brother Prakash and his team members who prayed for my brother. Thank you Jesus, praise you Jesus. हांव दुबयतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव देवा लागीं बॉक्साने मागतां टेस्टमनी धाडूंक घाळय केल्ल्या पासत. पयली साक सावन आसा म्हज्या मम्मीची. म्हजी मम्मी पडुल्ल्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. ते आमी सांगाता रिपीट केलें आनी आतां म्हजी मम्मी बरी आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक CA फायनल एग्जाम आसल्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें आमी रिपीट केलें आनी आतां ताणें ताची CA कंप्लीट केली.
देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. तशेंच म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान उपकार देवान केला त्या सर उपकारा पासत हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच आमचे पासत दीस रात मागतल्या डिवायन मर्सी टीम मेंबरांक, एजांकाक, डिकन्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तांचे धराड आशीर्वाद वचूं दी. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. पळय सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 28 वर्स 20. प्रवर्ब चॅप्टर 28 वर्स 20 देवाचे उतर आयकून ह्या वेळार पातयेच्या मनशाक भरपूर आशीर्वाद मेळटात. आपुरबायेचे उतर ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मगाचे न्हू आपुरबायचे आमकां बळ दिवचे, आमकां धैर्य दिवचे, आमकां बुजोवचे, आमकां सकत दिवचे. आज सदांच्या कामाचेर आज आमकां वाट तुमचे उतार जावं आसा. पळया पातयेच्या मनशाक भरपूर आशीर्वाद मेळटा, भरपूर आशीर्वाद. पळय एकडी पळय लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 to 13 एकडी पळय. लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 to 13 एकडी पळय. एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळोच कुसलोलो एक मनीस, सगळोच कुसलो एक व्यक्ती. तुम्ही जायते बरे स्टोरी ऐकला. परतून पातयेणी या कोडकाराची कशी म्हणला विशय आनी एक पुढे नव्यान ह्या सकाळीच्या वेळा आमी एक पुढे वाचया. कित्याक देवाचे कितल्या वाचता तितल्या आमकां रिवील जाता. हांगा म्हणटा आपल्या मुखली वळी पातयेच्या मनशाक भरपूर आशीर्वाद मेळटा. तूं आज पातयेवन रावता तुज्या सुम्याक थंय, तुझ्या सडवंदारा जिवन देवा ते 6 महिने ही बहीण पातयेनी देवाची उतर आयकली, देवाची उतर रिपीट करी लागली, देवाची उतर ते जिबेर आसले. येवकरीसचे आराधना संपूर्ण पातयेनी दवरली. खाटयेंतल्यान देवूंक जायनातले, मोग करूंक जायनातले. तसल्या परिस्थितींत म्हज्या मुखाचे न्हू देवाची उतरां तिका सकत म्हळें. पळया आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 एकडी त्या सुवातेर पळया. आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, थकलेल्यांक तो सकत दिता. कित्याक आमकां सकत दिवचे एकच नांव. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12 एक नांव जावं आसा जेजू क्रिस्तचें नांव. त्या नांवान सकत मेळटा, त्या नांवान पदवी मेळटा, त्या नांवान आमचो फुडार बांदून येता. आमी चिंते हाता घेतली कामां पोंता पावता, पातकांत सुटका मेळटा, प्रत्येक नवे जिवीत आमकां मेळटा. एकच नांव मनशा कुळाचें तें जावन आसा जेजू जेजू जेजू. त्या नांवान म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिबेर आसूं आसा. एक नांवान मात्र आमकां सुटका, सडवण, आशिर्वाद, बेसांवां. आज कितले टेस्टमेंट तुमी आयकते आसा. कित्याक त्या नांवाद्वारे आमची पातकां बक्षता. त्या नांवाद्वारे आमकां बक्षण दिवंक सकत मेळटा. त्या नांवाद्वारे दुस्मानकाय पयस वता. त्या नांवाद्वारे अनिश्कळपण पयस वता. त्या नांवाद्वारे वायटपण पयस वता. त्या नांवाद्वारे आमकां जैत मेळटा, आमकां जैत मेळटा. आज जैत दिवचें नांव जावन आसा जेजूचें. आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां म्हणटा की सकत नातल्यांक सकत दिवचें तसलें एकच बळवंत तें नांव जावन आसा. परतून लूक चॅप्टर 5 वर्स 12 की आमी एक पावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगळोच कुसलोलो एक मनीस ताचे सरशी आयलो. ताका पळयतच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो की पळया पातयेणे तो सरपडून म्हणा लागलो की साईबा तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक, तुका खुशी असली वय जाल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. पळय ताची पातयेणी जेजूचेर कसली पातयेणी तो दवर नायला. सगळ्या कोड्यान तुजे कुळकुसला जाल्यार मुखार आसा एकलो जेजू म्हणलो सर्वांदा जीव दातर. तो म्हणटा की पातयेण्यान म्हणटा सायबा सायबा तुका खुशी असली वय जाल्यार तुवें म्हजें कोड बरें करूंक जाता. पळय ती पातयेणी आज सोमाराच्या दिसा ती पातयेणी तुमी दवरा म्हज्या मुखाचेर. आज खंयच्या कोर्टींत आमी केस केला, कोणाचें नागयला, जाफर कोणा दुखयता आमी, कोण अन्याय करता आमी, कोणाचे हागे दवन आसा आमी, गुणगुणटा हेराच्यो साडयो सांगता जाल्यार आज ते जेजूचें नांव सगळें आमी पयस करया. आनी पातयेणीचें नांव जेजूचें नांव आमच्या जिबेर आसूं दी. आमचे कुटाम साल्वार जाता. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16 वर्स 31 पळय. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16 वर्स 31 देवाचे तर आपुरबायन आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर तुमी भावार्थ दवरा. तवळ तूं बाचाव जातलो, तूं बाचाव जातलो, तुजे घराणे बाचाव जातले, तुजे घराणे तुजे फॅमिली आज साल्वार जातले, बाचा भिजोवन घेतले. एकच नांव जावन आसा म्हज्या मोगाचेर जेजूचें. आज त्या जेजूच्या नांवाक पदवी आसा. तो कोडकाराक जेजू म्हणटा की म्हाका आज गुण करून तुका सकत आसा. मात्र न्हय की आज म्हाका खुशी आसा तुका बरें करचें म्हणून. गुण जा, तूं बरो जा आनी तुज्या घरा पाटी वळ. सगळ्या कोडान पुसल्या व्यक्तीच्या कुडीचे जेजू आपट आनी म्हणटा की
म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा म्हज्या मोगाच्यो ह्या सोमाराच्या दिसा तुम्ही आता गेली कामां पोंता पावना जावफो कष्ट नासा जावफो निराश जाला जावफो एकच नांव जेजू क्रिस्तुचें नांव बळवंत नांव त्या नांवाचेर पातयणी दवर त्या नांवान सकत मेळटा त्या नांवान सुटका मेळटा कोणाचेरच न्ही खंयच्या व्यक्तीचेर न्ही कोणे सगळ्या काणयेचेर न्ही खंयच्या सक्तेचेर न्ही बोलम्या विसरल्या सक्तेचेर न्ही एकच नांव सगळ्या आकाश पृथ्वीचें वयर तेच नांव जेजूचें कोडकारा बरें केल्लें नांव आज जावफ्रो तुका किमो आसा जावफ्रो आज भुरग्यांक विजा मेळोंक ना जावफ्रो पासपोर्ट घेवन खंय वेते आसा म्हज्या मोगाच्यान काळजांत हांव सत माना जेजू काळजांत हांव सत माना म्हज्या मोगाच्यान दुसरे एवक्रिस्तांनी पातयणीन एक जावन रावा हर एक मिसेच्या बलिदानात तुमी एवक्रिस्त सेवूंक ट्राय करा जाता तितले तिसरे देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातयणी धरप वाचा देवाची उतार त्या उतरान सगळे सांकळ्यो आमची तुटून वयतली परतून पळय आमच्या मोगाच्यान तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 पळय तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 तोबीताच्या पुस्तकांत आपूर बाय देवाची उतार म्हणटा की म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हण भियेनाका तूं देवाचे भिरांतेन चलशी जाल्यार आनी सर्व जिन्साच्या पातकांतून पयस रावशी जाल्यार आनी सर्व तुझ्या देवाक मानवता ते तू करशील जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 एगड्याक वाचया वळार म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हण भियेनाका दुबळी जाल्या म्हण भियेनाका तू देवाच्या भिरांतेन चलशी जाल्यार बापाय आपला पुता तोबियात आपला पुता तोबिया सांग म्हणटा की म्हज्या पुता आज आमी दुबळी जाल्या म्हण भियोंचे नाका तू देवाच्या भिरांतेन चलशी जाल्यार देवाच्या भिरांतेन तू चलशी जाल्यार आनी सर जिन्सांच्या पातकांत आनी सर जिन्साच्या पातकांत तू मेकळो जाते जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक मानवता ते सर्वेस्पर तुज्या देवाक मानवता ते तू करशी जाल्यार आज त्या देवाक मानवता ते आमी करता जाल्यार तुका एक व्हड ग्रेस काय मेळटली काय व्हड ग्रेस काय मेळटली म्हज्या मोचे ती ग्रेस काय जावं जेजू क्रिस्त त्या ग्रेस कायचे जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय जेजू थंय रावूंक या जेजू थंय एक जावया जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी आमचे हात आमच्या काळजां दवरया तळे आमचे धांवया मोगाळा जेजू आजच्या सोमाराच्या दिसा संपूर्ण पातयणी हांव तुजे दवरता तोच म्हजो आदार तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो भरवसो तोच म्हजो जीवदातार जावन आसा जेजू जेजू आमी हाता घाली कामां आज काही कष्ट नासा जेजू जावफ्रो काम ना विजाची समस्या आसा रीण आसा समे तुबलिका आयला समे कष्टावर कष्ट येयला समे आमच्या घरांत कोणी पिडेस्त आसा आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे आसा लास्ट स्टेजीर आसा कोणी कॅन्सर मुळवळटा जेजू तांची काकूत कर भुरग्यांक शिकोवंक जायना हट धरना आसा तांची मोत चंचल जावन आसा आज मागता सोम्या कितल्या लोकांनी आमचे माग म्हणला हे जोण एकलो व्यक्तीक तुज्या मुखार उबारता सोम्या तुजेर आमची पातयणी एकच नांव ते सोडवण्याचे सुटकेचे बाजबीचे तुझे नाव जेजू म्हणले जेजू त्या नावाचेर आज पातय तो जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसावानी बोर तुझ्या कृपेन आमकां बोर आज कोणाचो उपास आसा तांची जिवीत आशिर्वादानी बोर बेसावानी बोर कृपेन बोर सगळ्या वायटाचो निवार म्हणून तुझ्या परातून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड तुझ्या मोगाचें आयज दीस तुमच्या जण एकलो जेजू क्रिस्तच्या नांवाद्वारे आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी नंदन जाल्लो जावं दी परतून तुमकां वेनस करता की ह्याच प्रेसरा विशेष मांडावळ बँड्रा इश्टान आमी मांडून हाडला की म्हयन्याचो पयलो प्रेस्तार 3 वरां जावन 16:30 वरां मनशां पवित्र सक्रमंत बाय दवरताली जायते लोक येवन बसतात कोणाक टायम आसा या 6:30 7 मिस 7 जावन 9 विशेष रितीन भुरग्यांक तरणाट्यांक ह्या जाग तकले हात धरून ते लोवणी करतले म्हणजे हर एका म्हयन्याच्या ब्रेस्तारा कितले बाबणी भुरगे लास्ट 300-400 भुरग्यां वयर हांगा भुरगीं आसली कितले टेस्टमनी भुरग्यांची आयकून आसा हांव त्या खातीर म्हज्या मोगाचें टायम आसा वेळ आसा तुमच्या भुरग्यांक घेवन दयकर ह्या प्रेसर येया वरती बेसांव जोर ह्या जाग भुरग्यांचे विशेष तेलोणी करणं विशेष सगळो आशिर्वादा खातीर बेसांवा खातीर मागतलो त्या खातीर प्रेसर चुकेन आसतना जण एकली हांगा हजर जाया
और तो आशीर्वाद दीस तुमकां जेजू फावो करून दी. परतच्या टेस्टमनी तुम्ही ऐकूया. आमेन. I am Flossie De Silva from Andheri. I am giving my testimony today, thanking the Almighty God for the miracle He performed in my life. On 25th December 2021, 8 members of my family, including me, were traveling to Velankani by train. After reaching Nagapattinam station, we met 2 rickshaws of 4 people each, thinking that the rickshaws are closed from behind like in Mumbai. I kept my handbag behind which had 40,000 rupees cash, my new mobile, a pair of gold earrings, but it was half open. On the way, bag fell down and I only realized when I had to give money to the driver. We took the rickshaw all the same route to the station to see if it had fallen somewhere, but couldn't find it. I kept repeating Psalm 121 on the way, while my family members recited Divine Mercy Chaplet. I had faith and hope in God that my bag will be found. My sister called on my mobile number, but the person who received the call could only understand Tamil, whereas we couldn't. Immediately we found a church staff who communicated what we are saying in English to the person who was speaking in Tamil. We came to know that my bag was at Nagapattinam police station. So within 1 hour, we went and collected my bag. I thank Mother Mary and the Almighty God. I also thank Brother Prakash and his team for taking out of their precious time to preach the word of God. May God bless them and their families. Praise the Lord. हांव गोंयसान उलयतां. हांव म्हजे धुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक 1 वर्सा सावन गळ्याक गोट आयिल्ले. डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज घायली म्हाज्या धुवे पासत मागूंक. मागीर म्हाका ब्रदर प्रकाशान जेजूचें उतर धाडलें. हांव तें रिपीट करीत रावलें. ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें. आतां म्हाजी धूव बरी आसा. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक आर्गान दितां आनी म्हज्या धुवे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीक हांव काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनुषा. हांव दुबयतून उलयतां आसा. हांव बरें एक पीस ऑफ मायंडाचें एक बरें कामा पासून हांव प्रे करतालीं. म्हाका एक बरें गव्हर्मेंटाचें काम फावो जालें विथ गूड सॅलरी पॅकेज आनी गूड बेनिफीट. बट पुरा जाल्यारय म्हजें प्रोसेसींग मस्त म्हळ्यार मस्त डिले जातालें. हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट घाल्लें. म्हजे इंटरव्यू जावन धरन आतांचे ऑफर मेळ्ळें. म्हजें आतां पुरो प्रोसेसींग कंप्लीट जालें. हांव आतां कामाक जॉयन जावंक आसा. हें पुरो फावो केल्ल्या देवाक हांव आर्गां पेटयतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव डेन्सी तावरोनी डोडितावन म्हज्या मम्मीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक थायरॉयड प्रॉब्लेम आशिल्लें. ती मेडिसिन्स घेवनूच आशिल्ली. देखून तिणें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट घाल्लें. ताणें ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें ती सदां रिपीट करनासली. आतां तेजें थायरॉयड मातसो उणें आसा. चॅकअपाक गेल्या टायमार डॉक्टरान सांगलें की तेजें थायरॉयड आतां नॉर्मलाक आसा म्हणून. इतलें व्हड एजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. एडो यू जीजस. हालेलुया.